आजचे वातावरण मातशे वेगळे आसा. मदींच वारो मारता, मदींच हांगा एक बैल आयिल्लो आसा, बैलोबा. गुड मॉर्निंग मित्रांनो, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. बरे सकाळ जाल्ली आसा आनी पावस पडटा भायल्यान. आनी आयज अशें कितें करतले तें तुमकां कळटलें दीसभरात. आज जेवण कांय करपाचें ना म्हाका, फक्त शीत करपाचो आसा जो आतां थोड्या वेळान करतलें हांव. येस, प्रिनेशाक स्कुलासून टाय आनी बेल्ट मेळ्ळो तर तुवें घरा हाडलो जयेशान. मागीर वय कितें जालें म्हाका कांय कळना. हारशे बी सामके अशे थंड थंड जाल्ले आसा. ते अशें क्लियर दिसना तुमकां, पूण अशें जाल्ले आसा ते. आनी सकाळच्यान न्ही भितीचें वातावरण आसा म्हाजें. म्हटल्यार सकाळच्यान हांगा पाल बी फिरता आनी ताका लागून हांव चड आनी भिता. सो येस, आनी अचानक न्ही वारें मारता आनी अशें विचित्रच आसा आजचें वातावरण. कितें सांगू तुमकां, खूब विचित्र. अशें हांवें फर्स्ट टायम पळयलें आनी म्हाका हे हारशे पळोवनूच विचित्र दिसता. अशें आमचें किचन आसा जें आतां निवळ ना. आतां पयलीं निवळ करुया. एका सायडीन तांदूळ लावया शिजपाक आनी मागीर लेट. बारिश. Five hours later. सो सांज जाल्ली आसा आनी आतां पावसी थारलो, पूण अशें दिसना की प्रॉपर गेलो म्हणून. आसा तरी पूण. सो चला थोड्या वेळान च्या पिवया. च्याचो टायम जाल्लो आसा आनी भायल्यान पावस पडटा. मातसो थांबलो पूण पडटलो जाता. सो येस, कालची अंगारिका हेंका चड ह्या जाली. वय हांगा जवारी बी कसली आयल्यो. खायना रे तुमकां जवारी. आनी आतां सांज जाल्ली आसा, लायिल्ली आसा लायट हांवें. लोकांन आतां दिसता मोठो दीस आसा, कारण की आतां 7 जावपा आयली तरी दीस पळया कसो आसा. हांवें कांयच करना. जेवण आशिल्लें न्ही ताका लागून कुछ भी नहीं किया मैंने आज. आनी ज्या दिसा कांयच करप नासता तेन्ना म्हाका एकदम अशें बरें दिसता. कितें सांगू तुमकां. आज न्ही सकाळच्यान ना दिनेशाक पाली धांवणोवपाक लायिल्ल्यो. ती खंय गेली ती मेळत ना लास्ट अशें जालें. आनी प्रिनेशान कितें केलें दाखयता. म्हटल्यार घरात घर बनयलें ताणें. कशें दाखयता हे बया. हे प्रिनेशाचें घर. म्हटल्यार हेच्यात न्ही कांय ना, सगळे चादरी बिदरी घालून. हांव ताका झोपडी म्हणटा. आतां सकयल पाल बी फिरता न्ही ताका लागून हांव प्रिनेशाक म्हणटा वयर दवर, नाल्यार कितें जातलें पाल बी भितर गेली जाल्यार ल्हान न्ही तो. ताका लागून असो म्हटलें वयरूच दवर. तर तो वयर दवरता, त्याच्यातच बसता, त्याच्यातच न्हिदता. थँक गॉड ते घर बांदल्या पासून तो न्हिजता तरी दनपारचो, नाल्यार न्हिजत नाशिल्लो. कितले सांगताले प्रिनेश दनपारचो न्हिज म्हणून. आनी न्हीज कित्याक म्हणटाले, न्हिदलो जाल्यार फ्रेश उरतालो आनी मागीर काम बी करतालो. म्हटल्यार रातचो मातसो जेवून बी न्हिदतालो, नाल्यार उपाशीच न्हिदतालो त्या खातीर. सो अशें आसा सगळें.
आता तो आय थिंक बड्डेक गेलो, तर नशीब हांवें अभ्यास करून घेतलेलो दनपारां, ताका लागून आता टेन्शन ना, आता केन्ना येवतो. सो येस. चला, दिनेशाचे घर लागले. आता हो जो मॅस करून दवरलो तो निवळ करता हांव. काल नी म्हाका एक कमेंट आयलो की तुम्ही लायटर यूज करा, तर माझ्या कडेन लायटर आसा, एक सोडून दोन आसा, पूण हांव यूज करना कारण दोनदा म्हाका शॉक लागलो आनी ताका लागून म्हाका आतां ते भंय बसलो सामको तेचो, ताका लागून हांव यूज करना. ताका लागून फस्का काडयो यूज करता हांव. तुमकां कितें दिसता म्हाजे कडेन नसतलें इतको काय बरो? शेगडी इतकी काय बरी माझी शेगडी आसा आनी माझ्या कडेन लायटर नसतले. लायटर आसा पूण म्हाका भंय दिसता. समज गे? आजचें काम तुमी म्हणटा हे निवळ कित्याक करना? हांव सकाळी उठल्या पयलीं निवळ करता. तुमी म्हाजे रुटीन ब्लॉग पळयल्लो आसतलो न्ही? हां, उठल्या हांव सगळें निवळ करता. प्रिनेश येता न्ही परत अशें करून उडयता आनी म्हाका परत निवळ करचें पडटा. तो आतां ना न्ही, ताका लागून तेचें घर वयर उडयलें. सो आतां आयल्यार कितें म्हणटा अशें ताणें सांगलेलें घर वयरूच उडय म्हणून, पूण अब क्या बोल सकते. येस मित्रांनो, आयज दिसभरात हांवें कांयच करूं ना आनी कांयच करूं ना तेच तुमकां दाखयलें. आयज हांवें रेसिपी करूं ना, पूण आज जें कितें करतालें तें तुमकां दाखयलें हांवें. जेन्ना फ्री आसता तेन्ना कितें करता घरा तें तुमकां दाखयलें. आनी आज प्रिनेश अजून येवंक ना, तो बड्डेक गेलो, तो केन्ना येता पळोवया. आनी दिनेश आनी जयेश देवळांत गेले. आज पालखी आसा ताका लागून. आनी हांव जेवली ती न्हिजली दिसता, हांवूय न्हिजली आनी हांव वाट पळयता दोगांची. आतां हांव विचार करता की ती ना तशें ब्लॉग एडीट करूं. आनी आय होप तुमकां आयचो हो टायमपास वालो ब्लॉग आवडलो आसतलो. व्हिडियो आवडलो जाल्यार लायक, शेअर, कमेंट नक्की करा. चॅनलीचेर नवीन आसा जाल्यार सबस्क्रायब करा. मेळुया फाल्यांच्या ब्लॉगात. देव बरें करूं. गुड नायट.